जीवावाक्या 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 ह्या वळींत तूं हांगा कित्याक तूं हांगा कित्याक पावलाय आतां हें काहलें जालां तुका तूं हांगा कित्याक आनी तो म्हणटा हांव उर्बेन बोरलां पूण ते लोकांनी तुजो सल्लो मोडला उतरां आयकाय ताची ही दोन पटी ही उल्लेख जातात लोकांनी तुजो सल्लो मोडला प्रवाद्यांक तांणी जिवेशी मारल्यात हांव एकलो मात उरलां म्हाकाय ते मारूंक सोदतात देखून म्हाका आतां पुरो जाला देखून हांव हांगा येवन पावलां म्हळ्यार एका एक निमाणे हंताक म्हणले बरी त्या हंताक पावला तो आनी सर्वेस्पोर त्या वेळाचेर ताच्या देगेन त्यान उतरोवन वेता एक बळिश्ट वारें जड वारें दोंगर आनी खडपां फुटलीं म्हणटा थंयसर उपरांत भुंय कांपणी जाली उजो जालो म्हळ्यार व्हड व्हड संगती मोगाच्यान उडास दवरा ह्यो कित्याक बरयलां आमचें एक स्वाभावीक चिंताप जावन आसा देव कांय एक अजापी रिती येतलो कोण ना गडगडो येता अप्रूप येवचो सुनामी येता अप्रूप येवचें त्या मरिफाती देव उलयता पूण रबिन्द्रनाथ टागोर म्हणटा ही मनशां ती आवाज नातलीं मेटां देवाची आयकोवचें प्रयत्न कर देवाची मेटां आयक एक तन हालतना तें हालता कित्याक म्हळ्यार तें थंयसर वारें आसा वारें देवान धाडचें तें ती तनाची पालवी हालतना सयती आमी देवाचें हजरपण पळय जाय एका रुखाचे फांटे खोले हालतात जाल्यार तातूंय आमी देवाचें हजरपण पळय जाय एक खोली पिकोवन पडटा जाल्यार देवाचें हजरपण पळय जाय एक नवी आंकरी येता जाल्यार तातूंय देवाचें हजरपण पळय जाय एक कुटुंबांत एक भुरगें जल्मालें देवाचें हजरपण कोण एकल्याचें लांब आवक जेवन मरण पावलो मरण दवरलां तातूंय देवाचें हजरपण मोगाच्यानो हें जाय जाय आमचें जिवीत आनी उपरांत हळू एक वारें त्या वाऱ्यांत ताका देवाचो अनुभव जाता ताणें तोंड धांपलें देवाक पळोवंक मनीस सकना आनी उपरांत मोगाच्यान परतून थंयसर 13वी वळ तें आज आमी वाचूना आयकोना आमी थंय 12 म्हणसर परतून देव ताका विचारता एलिया तूं हांगा कित्याक कित्याक तुका दुसरीं कामां करूंक आसात हांगा न्हिदोंक आयलाय न्ही तूं हांगा रावोंक न्ही तूं तुजें जबाबदारी तुका आसा तूं हांगा कित्याक परतून 300 उतरां म्हणटा तो लोकांनी सल्लो मोडला प्रवाद्यांक जिवेशी मारल्यात म्हाकाय मारूंक सोदतात हांव एकलो उरलां देखून हांव धांवून आयलां आनी उपरांत ताका जबाबदारी दिसता आतां वच थंयसर मागीर लांब ताची जबाबदारी देव ताका सांगता मोगाच्यानो जर तर एका मागण्याच्या देवाच्या व्यक्तीक असली गत पावल्या जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत कांय आमी थोडे पटी रडल्या आमचें उशें भिजयलां जाल्यार बेजार पावची गरज ना देव विचारते आसा तूं कित्याक हांगा आसा येता कित्याक रडताय ही उतरां आमकां आयकोंक मेळा जाय आनी उपरांत मोगाच्यानो सामार्याच्या स्त्रियेंत थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी पळोवया म्हाका भोगता तें बरोवन घालूं ना तिका तें पळोवन जेजून विचारलें आसतलें बाये तूं कित्याक हांगा आयली आई ह्या दनपारांच्या वताक तुवें कांय इल्लेशें पोटाक खावन तुवें रेस्ट करीत आसलें न्ही गी तूं कित्याक हांगा आयली आई म्हाका भोगता जेजून खंडीत विचारलां आसतलें त्या संभाशणांत आनी ती म्हणटा मागीर तांचें संभाशण सुरू जाता मागीर जेजू उदक दी म्हणटा पूण थंयसर एक भोव आपुरबायेची संगत आसा त्या सांजुवांचो 4थ्या अध्यायांत त्या समार्यागारन आनी जेजूच्या संभाशणा मदें सुरवेर ती म्हणटा तूं एक जुदेव सामान्य चिंता उपरांत म्हणटा सायबा म्हूण ती उल्लेख करते आसा म्हळ्यार तिचो संबंदान ती जेजूक जाणा जाता गी ह्या भावार्थान घट जाता गी कळीत ना उपरांत ती म्हणटा तूं एक प्रवादी 3रो हंत पावलो आनी 4थ्या हंताक पावतना ती म्हणटा तूं क्रिस्त मागलोलो मोगाच्यानो मागणें करची आमी मनशां मागतलीं जावंक नजो मागणें करतलीं जाय मागतलीं न्ही मागचें मनशां खंय ती मागतलीं आमी मागणें करची मनशां जाय आनी ह्या मागण्यांत आमचो संबंद वाडत वचा जाय आमी सुरवेर जेजू तूं मनशां रुपार तूं आयलाय मनशा रुपार आमी जेजूक वळखोवचें गर्दनाच्या गोट्यांत त्या बाळकाच्या रुपार मनशाच्या रुपार वळखोवचें तितल्या रावोंक जायना आमची वाडावळ जावंक आसा आनी आमी त्या समार्याच्या स्त्रियेन म्हणले बरी तूं क्रिस्त मागलोलो आनी जेजून तें आमकां विशेश सांगलां मागणें आत्म्यान आनी सतान जायचें
आत्मो कित्याक म्हळ्यार देव आत्मो तें सांगलां थंयसर देव आत्मो आमच्या आत्म्यांत आनी आमचे तें आसो तो आत्मो मोगाच्या न्हू देवाच्याच आत्म्याचो एक वांटो देवाचो स्वास ताणें आमकां दिला आमी आनी देवाचो स्वास विंगडने देवानूच तो स्वास आमकां दिला त्या आत्म्यान देखून म्हणटा सांत पावलोच्या पत्रांत तो आत्मो आमकां आब्बा बापा म्हूण उलो करूंक बोळ दिता आत्म्यान जायचें दुसरें आमचें जिवीत स्वताचें नितीचें जाल्ल्या वेळार सादें मागणें देव आयकता तें समजून घेवंक मोगाचें न्हू तें समजून घेवंक तुमी आज घरा वचून इजाया प्रवाद्याचें ग्रंथ पयलो अध्याय इजाया चॅप्टर 1 तें तुमी एवटी वाचा सकास तुमचे हात रक्तान मेळे जाल्यात तुमी हात उखोल मागल्या वेळार तुमचे मागणी हांव आयकोवचो ना कम नाव लेट अस टॉक अबाउट म्हणटा आमी बसया आमी उलोवया मोगाचें न्हू ह्यो दोन संगती आमी पळयता आसतना आज जेजू म्हाका आनी तुका विचारते आसा तूं हांगा कित्याक सवयेच्या बोळान आयली गे सवयेच्या बोळान आयलाय गे एक नवें करना जाल्यार जायना म्हूण सांगून गे ह्या निसावणी त्या जेजूक सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक आयल्याय जर तर सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक आमी आयल्या जाल्यार आमच्या जिणयेंत थोडी बदलावान हेरांक पळोवंक मेळटली आमी देवाच्या सहवासांत आसा जंय आमी तें दैवीक उदक पिये जंय सक्रामेंतांतल्या झरींतलें निरंतरी आमी तें स्विकार करी जंय आनी आमचें जिवीत त्या एलियाचें जिवीत बदल्लें समार्याकार स्त्रियेचें जिवीत बदल्लें आमचें जिवीत बदलता एक घडी बोरमावन रावा आजो जेजूचो ताळो देवाचो ताळो आमकां हर एकल्याक आयकोन दी भावा भयणी तूं हांगा कित्याक आसाय भावा भयणी तूं हांगा कित्याक आसाय आमेन